सध्या जो विषय चालला आणि तापला तो म्हटल्यार चिंबलाचो युनिटी मॉल आणि ह्या युनिटी मॉलाक लागून काल चिंबलाचे जे ग्रामस्थ असले विलेजर असले थंयचो जो लोकल MLA आसा रुडॉल्फ फर्नांडीस हेच्या कडेन काल ते गेल्ले आणि तेका मेळोन युनिटी मॉला बद्दल असेंब्लीन विशय मांडपाक जाय तेजेर तेणी तो प्रश्न आसा जो आतां येदो व्हडलो गांवचेर संकट येयला ते सॉल्व करपाक जाय म्हणून तेचें कितें मत आसा तेचो कितें विचार आसा आनी लोकांक कितें रिप्लाय आसा तो घेवपाक लागून लोक जेन्ना तेच्या दारार गेले जो सरकार हो BJP सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी जेन्ना लोक आमदाराच्या दारी गेले तेन्ना हो आमदार लिपोवन रावलो. ह्या आमदारान भायर येवन लोकांक रिप्लाय दिवंक ना, लोकांक फेस करूंक ना, ताका हिम्मत जावंक ना. जेन्ना ताका मिडियान विचारले तेन्ना सांगले की तेणी की हो विशय पॉलिटिकल जाला आनी RG पॉलिटिक्स करता म्हणून. हो विशय हेच्या पयलीं तापलेलो ZP इलेक्शनाच्या पयलीं थंयसर मिटिंग्स जाल्ले, प्रोटेस्ट जाल्ले, प्लस लोकल लेवलाचेर पासून वॉर्ड लेवल मिटींग जाल्ले, डोर टू डोर जाल्ले. पूण केन्नाच RGन हो विशय चिंबलाच्या ZP इलेक्शनाक केन्ना यूज करूंक ना, नाजाल्यार तेचे मायलेज घेवंक ना. रिजन सिंपल की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची एक शिकवण आसा आनी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां आमी शिकवण दिता की जेन्ना तुमी गांवचो विशय घेता तेन्ना ग्रामस्थ म्हणून विलेजर म्हणून तुमी तो विशय घेवपाचो आनी लोकां वांगडा विलेजर म्हणून तुमी रावपाचे. हेच्याय पयलीं जेन्ना आमचे भुरगे ग्रामसभेन उलयतात आनी वयताले तेन्ना आमी तांकां तेच सांगताले कित्याक ग्रामसभा तूं खंयची पॉलिटिकल पार्टीचो लिडर ना जाल्यार खंयचो मेंबर ना जाल्यार ऑफिस बेरर म्हणून तुमी एटेंड करपाक शकना. सो ताका लागून आमच्या भुरग्यांक ती ट्रेनिंग आसा, आमच्या भुरग्यांक ती पॉलिसी आहा की जेन्ना आमी गांवांतले विशय घेता, ग्रामस्थांचे विशय घेता, गांवांक लागता ते विशय घेता तेन्ना आमी आमचे भुरगे आमचे रेव्होल्युशनरीज ग्रामस्थ म्हणून थंय आसता, एक गांवांतलो रेव्होल्युशनरी म्हणून आसता, तो RGP पार्टीचो मेंबर म्हणून थंय काम करिना. म्हणून आतां युनिटी मॉलाचो जो प्रोटेस्ट आसा थंय खंयसरूच तुमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो लोगो, फ्लॅग ना जाल्यार सिंबॉल तुमकां दिसपाचो ना. तो लोकांचो मुवमेंट आसा आनी तो लीड करतना एक आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो एक पदाधिकारी ऑफिस बेरर करता आसात, पूण तो थंय रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर म्हणून करिना, तो एक त्या चिंबला गांवाचो ग्रामस्थ म्हणून करता. आयज आमचो अजय कोलकर हो जेन्ना मुवमेंट लीड करता तेन्ना खंयसरूच तो पॉलिटिक्स मदीं हाडिना. आयज सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर्स BJP सोडून थंय येवन गेले, ह्या मुवमेंटाक तेंको दिलो. प्लस कितलेशेच NGOज येयले, सोशल एक्टिविस्ट येयले. खंयसरूच आमी सांगूंक ना, आमच्या अजयान सांगूंक ना की हो RGचो मुवमेंट, सो तुमी येवं नाका, हो येवं नाका, तो येवं नाका. सो आयज अशें जालां की हो जो रुडॉल्फ आसा हो सांताक्रूजचो MLA हो RGक भियाल्लो आसा. आयज ताका दिसता की RG खंय तरी ताका नाका करता, पूण एक्चुली RGचे थंय आमी RG म्हणून यूज करी, आमचो तो प्लॅटफॉर्म यूज करिना. तो एक ग्रामस्थांचो प्लॅटफॉर्म, तो ग्रामस्थांचो हें आसा, पूण हेका तो इश्यू पॉलिटिकल करपाक जाय, हेका तो इश्यू डायवर्ट करपाक जाय आनी भितर पॉलिटिक्स इनवॉल्व आसा अशें दाखोवपाक जाय, लोकांक मिसगायड करपाक जाय, म्हणून तो भितर पॉलिटिक्स हाडटा. म्हणून तो मागीर वॉर्ड लेवलाची मतां हाडटा, मागीर तो चिंबलाचे ZP इलेक्शन हाडटा, गांवाचे वोटींग पर्संटेज हाडटा, आमचो अजय कोलकर जो गेल्या इलेक्शनाक रावल्लो तेका एज अ पॉलिटिशियन म्हणून हाडटा. सो हें सगळीं नाटकां तो सद्या करपाक लागला कित्याक तो चिंबलाच्या लोकांक सामको भियाल्लो आसा. आनी चिंबलाच्या लोकांनी, चिंबलाच्या आमच्या गोंयकारांनी स्पेशली जे ट्रायबल लोक आसा आमचे ST कम्युनिटीचे आमचे जे भाव आनी भयणी आसा, जे आवय आसा, तेंच्यांनी आयज दाखयल्लें आसा की गांवची पावर कितें, लोकांची पावर कितें आनी जे ह्या जमनीक लागून लोक आसा, ह्या जमनीचो मोग आसलेले लोक आसा ते कितें करपाक शकता. आतां 15-16 दीस जाले ऑलमोस्ट नॉन स्टॉप हंगर स्ट्रायक करप, जे हितून प्रत्येकाच्या हेल्थाचेरूय इफेक्ट जातलो. आयज सकाळचे 9 ते 10 ते सांजचे 6-7 मेरेन उपाशी रावप ही सादी गजाल न्हू. 15-16 दीस आनी ह्या आमदाराक तेचे अजिबात पडलेले आनी ह्या BJP सरकाराक तेचे अजिबात पडलेले ना. तो सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक कोण तरी फंडींग करता आनी फंडींग करून हो मुवमेंट चलता. हेका हांव सांगपाक सोदता की फंडींग करून लोक 1 दीस 2 दीस मुवमेंट करपाक शकता, फंडींग करून लोक खावन जेवन मुवमेंट करपाक शकता. हांगा फंडींग करून उपाशी पोटाचेर उपाशी रावन आपले फॅमिलीक घरा दवरून सकाळ ते सांज रात मेरेन थंय बसप ही सादी गजाल न्हू. हें काम फंडिंगेन जायना. हें
जेन्ना ते जमनीचो गांवचो मोग आसता, आपल्या गांवांक लागून कितें तरी करपाची जेन्ना तो काळजान जो उजो आसता पळय, त्या उज्याक लागूनच थंयसर ते लोक बसता. फक्त आपणाक लोक कोण तरी फंडींग करून दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन व्हरता. म्हणजे काँग्रेसच्यान एका फंडींग दिवन एका बीजेपी नेलो, एका डोनेशन दिवन जसो बीजेपी नेलो, ते खोके 50 खोके दिवन एका बीजेपी नेलो. ताका दिसता की प्रत्येक जाण तसोच आसा म्हणून. तो परतो प्रत्येक फावट आतां 2 दीस जाले तो सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक तो एक्सपोज करतलो. हांगा जमनीचे डील आसा, कोणे कोणे जमनी घेतला, कितें घेतला. आमी हेच्या पयलीं दाखयल्लें आसा की तुवें कुर्का जमीन घेवन कशी लँड फिलींग केलें आनी ती माती कशी इल्लिगल थंय पुरयली आनी ती माती कशी लोकांच्या घरान गेली पावसान. हे सगळे लोकांक कशे त्रास जाले आमी दाखयल्ले आसा. आयज तूं काँग्रेसच्यान बीजेपीन कित्याक गेलो हें सगळ्या लोकांक खबर आसा. खंय खंय प्रॉपर्टी तुजी आसा, कसले प्रॉपर्टी तुजे SITन आसा, कसले प्रॉपर्टींचे सेटलमेंट करपाक लागून तुका बीजेपीन वयचो पडलो, प्लस ते खोके एक्स्ट्रा, हे सगळे जेन्ना जाले तेन्ना तुका दिसता की प्रत्येक मनीस हो तुज्या भशेनूच आसा म्हणून, तुज्या भाशेनूच वागता म्हणून. आनी काल तूं म्हणटा की हे जो मुवमेंट चल्ला भितर वायलन्स जाता आनी थंय वायलन्स तुका गाळयो मारता. हांव एका रुडॉल्फाक चॅलेंज करपाक सोदता की तूं दाखय की लोकांचेर जो तुवें आरोप घातला की तुका गाळयो मारता म्हणून, एक पासून तुका ऑन कॅमेरा गाळी पडला जाल्यार सांग. एक पासून जर तुका गाळी पडल्यार तुवें दाखोवची. आनी दुसरें म्हटल्यार तूं म्हणटा की हांगा जो मुवमेंट आसा तेका फंडींग जाता, जाल्यार हो तूं लोकांचो जे ST कम्युनिटीचे आमचे लोक आसा, जे थंय आयज गोंयकार आसा, जे आपल्या गांवांक लागून झगडटा, तेंचेर तूं आरोप घालता की ते पयशे घेवन थंय बसता म्हणून. ही तुज्या पॉलिटिकल पार्टीची बीजेपीची मिटींग न्हू, ज्या जाग्यार पयशे घेवन लोक बसतले आनी बटावडे खावन थंयसर स्लोगन घालतले रुडॉल्फ तुम आगे बडो म्हणून. हें तसलें न्हू. हे तुज्या इंदिरानगरच्या बस्ती भाशेन गोंयकार न्हू, हे डुप्लिकेट गोंयकार हाडून दवरलेले गोंयकार न्हू, हे नीज गोंयकार, हे रक्ताचे ट्रायबल. आनी ते आयज थंय बसता, तेंचो अपमान तूं करता. आयज तुका आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की तुका कितें एक्सपोज करपाक जाय रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचें, नाजाल्यार आमचे तूं म्हणटा आमचे कोण आसा जमनी घेतला, कोणे आनीक कितें केलां तें तुवें दाखोवचें. आयज आमच्या आमदारान जमनी घेतला, तेणे व्हडले व्हडले प्रॉपर्टी केला, ते दाखोवचे. आतां फुडल्या फावटी इलेक्शन आहा तेन्ना आमचो बसतलोच आमदार, तेन्ना तेचे एफिडेवीट येतले, तेन्ना कळटलेंच लोकांक कितें प्रॉपर्टी केला कितें ना तें. हांवूय इलेक्शनाक बसतलो, म्हाज्याय नांवाचेर कितें प्रॉपर्टी आसा कितें आहा तेंय लोकांक कळटलें. अजयूय आमचो आसा, फाल्यां तोय इलेक्शनाक बसतलो, नाजाल्यार बसलो जाल्यार तेचे एफिडेवीट कळटलें की अजयाचे प्रॉपर्टी कितें आसा आनी कितें आहा. विश्वेशूय फाल्यां बसतलो. फाल्यां अशे कितलेशेच आमचे भुरगे बसतले. तूं दाखय खंयच्या भुरग्यान प्रॉपर्टी केला, खंयच्या भुरग्यान प्रॉपर्टी हे पॉलिटिक्स यूज करून प्रॉपर्टी करून आपली संपत्ती वाडयल्या म्हणून तुवें दाखोवचें. आमी चॅलेंज करता की तूं हो एक्सपोज कितें तूं करपाक जाय, तुज्या कडेन हिम्मत आसा, ही असेंब्ली चलतानाच तूं कर. जाय जाल्यार तुका चॅलेंज करता, आमचो आमदार असेंब्लीन आसतलो, आमच्या आमदाराच्या फुड्यान कर. तुका जाय कॉलिंग एटेन्शन घाल की ही जी पार्टी आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी लोकांक मिसगायड करता म्हणून तूं कॉलिंग एटेन्शन घाल, तेजेर उलय. तुजोच सरकार आसा, तुजोच सभापती आसा, तुजोच CM आसा, तुजीच पार्टी आसा, तुमचोच सरकार आसा. तूं दाखय लोकांक. हिम्मत आसा जाल्यार असेंब्लीन हे एक्सपोज कर. आमी रावला की तूं कितें एक्सपोज करता तें पळोवपाक. आमकांय कळपाक जाय आमी कितें प्रॉपर्टी केला, कित्याक आमकां तरी खबर ना. आमच्या नांवाचेर तुवें जर खंय प्रॉपर्टी घेवन दवरला ना, तुज्या बीजेपीन खंय प्रॉपर्टी घेवन दवरला, जाल्यार आमकांय कळपाक जाय. कित्याक आमकां तरी खबर ना आमचे प्रॉपर्टीज खंय आहा म्हणून. ना विरेशाक खबर ना, म्हाका खबर ना, विश्वेशाक खबर ना, अजयाक खबर ना, बाकीचे आमचे जे लिडर्स आसा तांकां खबर ना. सो आमकांय कळपाक जाय आमच्या नांवाचेर कोणें खंय प्रॉपर्टी घेतला आनी तें आमकांच खबर ना. हे जे आयज तूं लोकांक मिसगायड करता आनी तूं जो भियोन जो उलयता, हेच्या वयल्यान इतलें सिद्ध जाता की तुका लोकांचें पडलेलें ना. तुका पडला हे मायग्रंटांचे इंदिरानगरची बस्ती, ते इंदिरानगरचे वोटींग, तेंचे म्हाजे घर कशें जातले ते, आनी गोंयकारांचे नीज गोंयकार जे ट्रायबल आसा तेंचे नीज गोंयकार आमचे जे आयज चिमलान रावतात तेंचे म्हाजे घर कशें काबार जातले, तेंचो गांव कसो काबार जातलो, तेंची शेतां कशी काबार जातली, तेंची तळी कशी काबार जातली, हें तुका पडलेलें आसा. आनी हे तुमचो जो प्रॉपर्टी स्कॅम जो आसा, हेच्या पयलीं आमच्या अजयानूय सांगला जे RRR जे आसा ते कशे प्रॉपर्टी स्कॅम करतात, कशे ते प्रॉपर्टीक लागून रस्त्याक लागून हांगा तेच लोकेशन तेंच्यांनी आयज सिलेक्ट केल्ले आसा. हे सगळे अजयान हेच्या पयलीं आनी बाकीच्या आमच्या भुरग्यांनी जे ग्रामस्थांनी दाखयल्ले आसा, सांगलेले आसा. सो एज अ प्रेजिडेंट ऑफ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी हांव रुडॉल्फाक चॅलेंज करता की तेणी
एसेंब्लीन रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टेन जर कितें केलां, प्रॉपर्टी केला, पयशे केला जाल्यार ते एसेंब्लीन दाखोवचे, एक्सपोज करचे. हेच्या पयलीं मायकल लोबोन सांगलेलें तेका फाटीं सरचो पडलो. हेच्या पयलीं कितल्याशाच जाणांनी आमचेर आरोप लायले पूण कोणाच कडेन कसलोच प्रूफ येवंक ना. सगळ्यांक फाटीं सरचें पडलें. आतां तूं एक नवीन मार्केटान क्रिएट जर रेडी जाल्लो आसा, तुका दिसता दाखय, वी आर रेडी टू फेस कितें जाता कितें ना. हे रेव्होल्युशनरी गोन्स हेच्याय पयलीं फेस केल्ले आसा. तूं एक्सपोज कर, आमी रावला. तुका जर आमी एक्सपोज केल्लोच आसा, इलेक्शन येतलें तशें आनीकूय तुका एक्सपोज करतले. सो पळोवया रेव्होल्युशनरी गोन्स सत्याच्या मार्गार चलता काय तूं सत्याच्या मार्गार चलता. लोकांक सांगपाची गरज ना, पूण तरी पूण आमी तुका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता. त्या ऑपॉर्च्युनिटीचो तूं एक बरो एडवांटेज घे आनी ह्या एसेंब्लीन एक कॉलिंग एटेन्शन नाजाल्यार आनी कितें घालून तूं ह्या विशयाचेर आमकां एक्सपोज करून दाखय. देव बरें करूं.